आयज आमच्या लोकांक एक कुडका गांवांत एक बस जाय आसली आनी ती बस आमकां मेवत नासली। कितलेच आमी ट्राय करताले कित्याक बसी प्रायवेट आसताले ते एक टायम आसताले एक टायम नासनासले। सो आमी आमचो लोक एकठांय जावन आमी आमच्या MLA सराच्या फुड्यान गेले आनी आमच्या MLA सरान तो आमचो इशू घेतलो आनी तेका इतले टायम लागलो की तेका इतली कास्ती तेणी काडली की मेवपाक 1.5 वर्स लागले तेका। सो आमी आयज ती बसीचें इनॉग्रेशन जालां, आयज ती बस आमकां मेवलेली आसा आनी इतले वर्सां तर आमी कदंबा बस तर आमच्या गांवांत पळोवंकूच नासली आनी आमी तेकाच लागून आमच्या MLA सराक एक मोठे ताळयांचो तेका एक ताळये मारचे मोठे, कित्याक आयज तेणें आमकां हिंगा ती बस फावो करून दिलेली आहा म्हूण तेका ताळये जावचे एक MLA सराक आमकां। तशेंच आमच्या लोकांक खूब त्रास जाताले हिंगा, बसीक थोडे रावताले, थोड्यांक बस मेवनासली टायमार, ती कामाच्या टायमार पावनासली। सो कोणाचो एपार आसतालो पळय विकूंक वयपाचो आसतालो तो पावनासलो टायमाच्या टायमार, कित्याक आमकां बसूच थिंगा नासली। आयज आमच्या MLA सरान एक लीड घेवन आमकां एक बस दिलेली आसा आयज आनी ती बस फाल्यांच्यान स्टार्ट जातली आनी ते बसीचो फायदो घेवंक मेळटलो एक मोवला गांवांत, सातान गांवांत, कुडका गांवांत आनी आमचो मोलेभाटान आनी वडवड ह्या गांवच्या लोकांक हांव मागता ते बसीचो फायदो घेवपाचो। ती बस आमची हांगा कुडकाच्यान 7 स्टार्ट जातली आनी मागीर तिचो लास्ट पणजे साकून येवपाक 6:15 बस ती आसतली। सो हेज्या भितर तिचे 7 ट्रिपी आसतले। तुमी खंयच्या टायमाक तुमकां हें जातले ते तुमी तो टायम नोट करून घेवचो लोकांनी। आमच्या गांवांत कुडका खूब आमकां बसीक त्रास जाताले, आतां आमकां बस घातली। आमकां बसीक खूब त्रास जाताले, आमी मेरशेसून पासून चलून येताली, इश्कॉलाची भुरग्यांक काडली इश्कॉलांतली बस ना म्हणून लोक पणजेसून बांबोळेसून चलून येतालो। खूब आमकां त्रास जाले, सराच्या फुड्यान गेली आमकां सरान एडजस्ट केली बस। खूब खुशी जाले बस घातली म्हणून MLA सराक थँक्यू। हांव आतां चलून येयला काजू कडेन सुद्दां हॉस्पिटलान गेले जाम बाबू देव बरें जावं। नुस्त्याक वचोंक त्रास जाताले आमकां सरान बस घातली म्हणून तेका देव बरें जावं। बस नासली आमी बांबोळेच्यान चलून येताली कुडकांक, देव बरें जावं। आयज आमच्या कुडका बांबोळे पंचायतीच्या जुडिक्शन कदंबा बस स्टार्ट जाता आनी खूब वर्सांचो डिमांड आसलो लोकलांचो हांगासर आनी तो आयज फुलफील केल्लो आसा आमच्या आमदारान। सो हांव तेका थँक्यू म्हणूंक सोदता। आनी हिजो रूट आसतलो जो सांतांच्यान गोवाळी मोवलाच्यान कुडका सांतान वडवड मोळेभाट टू पणजे वयतली। सो सकाळचे 7 येतली ती, सकाळचे 7 ते 8 म्हणजे सकाळ हांगा 7 ट्रिपी आसतले, वयपाक 7 ट्रिपी आनी पणजेच्यान येवपाक 7 ट्रिपी। सो हे बसीचो सगळ्या लोकांनी लाभ घेवचो। मातसो थोडे दीस कन्वेशन प्रॉब्लेम जातलो सो टायमिंगाक लागून। सो टायमिंगाची लिस्टूय आमी आउट करतले खंयच्या टायमार कितल्यांक आसतली ती। सो हे बसीचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो।